नमस्कार. सर आजकाल कॅम्पेनिंग नेटान चलता BJP पार्टी आणि काँग्रेस पार्टीची. तर आमी खुबश्या जाग्यांचेर पयल्या काँग्रेस पार्टी जी आसा तेणी प्रचार करपा खातीर MH गाडयो हाडल्यो, प्लस जे ड्रायव्हर आसले ते सुद्दां MHचे ड्रायव्हर. आनी जेन्ना ते फ्लॅग लावपा खातीर भायर सरले तेन्ना कर्नाटकाचे लेबर तेंचे आसले. तर हेतून आमच्या गोंयकारांक जो एम्प्लॉयमेंट मेळोंक जाय आसलो तो खंय तरी शेणलो हो दिसता. तुमकां कितें म्हणपाचें दिसता? पळय दामोदर बाब, एक बारीकसो प्रश्न हांगा उपस्थित जाता. उपस्थित म्हणजे इन सेन्स एक्चुली अ नीडफूल क्वेश्चन. कशें आसा, सद्या अनएम्प्लॉयमेंटाचो एकदम असो हें पडलेलो आसा गोंयांत. आनी कशें आसा सांगता तुका, जेन्ना जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट येता पळय, तेन्ना खंयचे एके पॉलिटिकल पार्टीन कर्नाटकाचे लेबर हाडप, महाराष्ट्राचे लेबर हाडप, तेंच्यो गाडयो हाडप आनी प्रचारा खातीर तांकां यूज करप. म्हणजे खंय ना खंय सत्तेर येवच्या पयलीं हेंच्यांनी मायग्रंटांक हाडपाचो प्रयास म्हणजे हो जो एक हें सुरू केला अशें दिसती पडटा. आनी फाल्यां जर हे इलेक्शनाक जर जिखून आयले तर डेफिनेटली जितकी एम्प्लॉयमेंटां जनरेट जातली ही मागीर ह्या कर्नाटकाच्या लोकांक, महाराष्ट्राच्या लोकांक तांकां वयतली. आनी कदाचित ह्यो ज्यो गाडयो ज्यो तेंच्यांनी हाडलेल्यो आसा त्यो बी फाल्यां ह्यो तेंच्योच गाडयो हाडटले. हेज्या वयल्यान गोंयकारांनी आयज चिंतपाची गरज आसा की सद्या एम्प्लॉयमेंट नासतना सुद्दां गोंयचे जे भुरगे आसा बाबडे तांकां कितें तरी कामाक दिवन कितें तरी पयशे जोडपाचें हें येवंक जाय आसलेलें, जें आयज हांगा येयना हें म्हाका दिसता. सर आतां तुमी पयलां आसतलें की ते आमचे गोंयचे CM कर्नाटकान गेल्लेले, कर्नाटकान प्रचारा खातीर गेल्लेले. आनी आमचो नॉर्थ गोवाचो कॅन्डिडेट खलप तो सुद्दां प्रचार करता. हे दोगूय जाण थार गाडी घेतलेली तेंच्यांनी प्रचारा खातीर. आनी जेन्ना ते गाडयेन आमी पयलें की 7 जाण ते गाडयेन बसलेले. गाडयेची कॅपेसिटी आसली 4 जाणांची, 4 जाणांची कॅपेसिटी ते गाडयेक. 7 जाण बसता, खलपूय तेंच काम करता, आमचो गोंयचो CMूय तेंच काम करता. तर हेजेर खंय तरी लॉ आनी ऑर्डर मेंटेन जाता हो दिसता तुमकां? तुमकां बरें प्रश्न आसा हो, हांव बरें आन्सर दिलो तुका. पळय, खलप जावन आसा एक एडवोकेट एंड मोस्ट सिनियर कॉन्सेल. आनी दुसरो जो आमचो दोतोर डॉक्टर प्रमोद सावंत, जो चीफ मिनिस्टर, आनी अलॉंग वीथ दॅट ही इज अ डॉक्टर ऑल्सो. सो एका डॉक्टरान एका एडवोकेटान अशें करप हें म्हाका बरोबर दिसना. म्हणजे अशें तर समजून येता की हांकां पळोवन हे ट्युरिस्ट इन्स्टिगेट जाता आसतले. म्हणजे ट्युरिस्टांक दिसता आसलेलें हेंचे जे नेता आसा हांकांच लॉ एंड ऑर्डरचे पडलेले ना, आमी कित्याक लॉ एंड ऑर्डर घेवन बसया. तेज्या खातीर कदाचित हे ट्युरिस्ट हे जाता आसतले, इन्स्टिगेट जाता आसतले. सो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा, असले स्टंट करच्यो न्हू. बरें. आनी दोतोर आतां जे प्रचार चलता, जो आमचो BJP प्रचार करता, आनी खुबश्यो तेंच्यांनी विकसीत भारता बद्दल कितें कितें सांगलां, हेजेर तुमकां कितें दिसता? हेज्या फुडें करतले विकसीत भारत बीन अशें? पळय, आयज पासून जे प्रॉमिसीस जाता पळय, हे प्रॉमिसीस 30%च्या वयर फुलफील जायना. तर म्हाका कितें म्हणपाचें आसा, खंयची पार्टी आसूं ती, इंडिया अलायन्स आसूं, BJP आसूं, RG आसूं, जर तुमी कमिटमेंट दिता कोणाकूय तर ते कमिटमेंट 100% फुलफील करा. आनी हांव परत एकदां एडवायस दितलो काँग्रेस पार्टीक, हे जे काम तुमी करपा खातीर जे लोक हाडल्या, कितके आसूं ते 10 लोक, 15 लोक, एक 20 सुद्दां गाडयो, ह्यो जर गोंयच्यो लोकांच्यो गाडयो, ट्युरिस्ट जर गाडयो तुमी लायल्यो, हे तर गोंयचे कोण भुरगे आसा हांकां जर हे काम दिल्लें, आयज तांकां थोडे तरी एम्प्लॉयमेंटाची एक गरज जावपाची. आनी आमकांय खंय आशा जावपाची की बाबा हे फुडें इलेक्ट जावन येयल्या उपरांत सरकाराक म्हणजे आमच्या लोकांक खंय तरी पळयतले. सो हांगा म्हाका दिसता की हे जे कितें प्रॉमिसीस चल्ला पळय, डजंट मॅटर हू एवर पार्टी इट इज, इट वील नॉट गो, इट इज नॉट सॅटिस्फॅक्टरी. अँड म्हाका दिसना 30%च्या वयर हे फुलफील करीत अशें.
थँक्यू दोतोर.